हे जे मळम्याचे सॅम्पल असा हाका कसलेच नाव गोंयच्या आमच्या संस्कृतीन कोणेच केन्नाच कधी काळापासून दिल्ले ना. लोक जी खावपाची ना त्या सगळ्याच अळम्यांक अळमीच म्हणतात, थोडी कुसकी अळमी म्हणतात, पूण ह्या अळम्यान पांचवे अळमे किंवा आनी कसले अळमे किंवा पुरीस आशिल्ले वयर तकलेर अळमे अशें कितेंच नाव केन्नाच कोणें दिल्लें हांवें आयकूंक ना. कदाचीत अशें आसूंक शकता की ही जाका इंग्लिशीन क्लोरोफायलम मॉलिबडायट्स म्हणून आमी वळखतात विज्ञानान सायन्सान, ही एक अत्यंत विशारी जात आसा. ही तुमी सारकी पळोवपाक जाय, कित्याक पोनसून हाका पांचो कोर आसता आनी वयल्यान हाका अशी एक खुर्साच्या भशेन एक वयर हाका एक साल कशी आसता. तर ह्या क्रॉस पॅटर्ना वेल्यान आमी ठरोवपाचें आसता की कितें बाबा एक्झॅक्टली द इश्यू किंवा प्रॉब्लेम जाल्लो आसता तो हाजो. की विशारी अळमी खंयच्याच मनशाक सादारणपणान वळखपाक कळपाची ना, कित्याक ज्याका कसलीच पारंपारीक म्हायती ना, ट्रॅडिशनल नॉलेज ना, त्या व्यक्तीन केन्नाच हस्तक्षेप करूंक जायना ह्या अळम्याच्या विश्वान. कित्याक ह्याच तरेची जवळजवळ आमकां गोंयची अळमी दिसतली. म्हणटकीच प्रॉब्लेम कितें आसा गोंयच्या अळम्याचो जाल्यार लोक स्वताक जे साणी समजतात की इंटरनेटार बी पळोवन फोटोग्राफ्स ही अळमी वळखपाची, ते त्रासांत पडूंक शकतात. कित्याक हे विशारी अळमी आसा, हाका लागून भयंकर प्रॉब्लेम जावंक शकता. पोटान वळप, होकार येवप, तकली उसळप आनी म्हणजे हॉस्पिटलांत घालप. म्हणटकीच ही दिसपाकूय बरी आसली आनी केन्ना केन्ना वर्तुळांत येतात अशी गोल, ताका फॅरी रिंग्स म्हणटात. आनी ज्या जाग्याचेर सारे बिरे घाल्ले आसतात गार्डनांत कोणाच्याय शेतांत, त्या हाजेरय तुका 20-20-30-30 अशी व्हडली वर्तुळांत आयिल्ली दिसता. आनी ती दिसपाक पयसुल्ल्यान व्हडले ताटले कशी दिसतात, बरे दिसतात पळोवपाक. आनी ताचे कळे किंवा बोमे आसता ते बी बरे सुंदर अशे आसतात, म्हणजे सारकी तरंगां कशी सातेरीची. म्हणटकीच कोणाकूय दिसतली की रोहिणीचेर आयली अळमी काय कशी म्हणून. पूण जांकां कसलीच अळम्याच्या विश्वाची म्हायती ना आनी जांणी केन्नाच तांच्या कुटुंबान किंवा तांच्या परिसरांत रानावनान भुरगेपणासान आवय बापाय बरोबर किंवा जाणटेल्या बरोबर फिरून केन्नाच खावपाची अळमी म्हणटा ती सकाळीच्या जाग्याचेर वचून कलेक्ट करूंक ना, जमोवंक ना. तांकां हो इशारो आसा की बाबा न्हू, ही अशी विशारी अळमी क्लोरोफायलम मॉलिबडायट सारखी तुमकां दिसतली आनी ती तुमकां ओळखूंक येवची ना. आनी हातूंतले एक सुद्दां अळमे जर समजा रोहिणीचेर कुशीक आशी कुशीक आसत आनी ते तुमच्या हातून कोळो व्हडलो कोळो आसा म्हणून कोणें तरी भितर घालत जाल्यार आगोग जावन मनीस हॉस्पिटलांत पावतो. म्हणटकीच क्लोरोफायलम मॉलिबडायट्स हे अळमे तुमी ओळखून दवरात. हें टायफिडाच्या आसपास येता, रस्त्याच्या कुशीक येता, हें खूब फाटी एकोड्यां येता आनी जायते फाटी हें गोलाकार येता वर्तुळान. हांगा एक अशी येतात. ती दिसपाक पयसुल्ल्यान ती बरी दिसता, पूण पोनसून ती तांचो कलर जवळजवळ असो आसता ग्रीन कलर किंवा जाका आमी ग्रीन स्पॉट म्हणटात. म्हाजे खूब अभ्यास जाल्लो आसा, ही ऑस्ट्रेलियन सुद्दां सापडटा, कोणी खावपाची न्ही ही विशारी अळमी. म्हणटकीच आमी हांच्या पासून सावध रावपाक जाय खूब.